राज्यात टॅक्सीचो विषय आणि वाढपी तणाव नविदाद उरली ना। आता नंबर प्लेटी बदलपाच्या घडणुकांनी खवदळ पाताळ्या। येलो अँड ब्लॅक टॅक्सी असोसिएशन मडगाव रेल्वे स्टेशन मडगाव येरादारी विभागाकडेन कागाळ केली। पर्यटक टॅक्सी रेंट कार वाहनांची नंबर प्लेटी बदलून पर्यटकांक दितात। मडगाव ट्रॅफिक सेलान गाडी ताब्यान घेतली आणि 10,000चे चलान जारी केला। ह्यो घडणुको चालूच आशिल्ल्यान तणावांत आनीक भर पडला। आज गोंयांत जे टुरिस्ट येतात हे टुरिस्ट भायले जे आसात हे येवपाचे खंय तरी बंद जाले कडेन आसात, कमी जाले कडेन आसात। आनीक जे लोकल टुरिस्ट आसात आमचे इंडियेचे हे खूब येवपा लागले कडेन आनी हेचरय जाता कितें की ते गाडी सोदतात, बायक सोदतात, रेंटल कार सोदतात, रेंटल बायक सोदतात, रेंटल कारी सोदतात आनीक बरी बरी गाडी सोदतात। आनीक ह्या गाडयां खातीर सद्याक हे जे टॅक्सीवाले आसात हे खंय तरी टुरिस्ट टॅक्सी आपल्याली नंबर जो आसा हो चेंज करता आनीक तेजेर लेबल मारता ही रेंट ए कार म्हणून आनीक ही भाड्यार दिता। आनीक ह्या गाडयेक सांगपाचें म्हणलें जाल्यार कांय उरना, ना पोल्युशन उरना, ना इन्शुरन्स उरना, ना टॅक्स उरना, कांय ना। आनीक अशेंच करून जो इन्सिडेंट आसा राती रेल्वे स्टेशनार ही गाडी एक्चुअली धरली, जे रेल्वेचे कडेन जे बूथ आसा टुरिस्ट टॅक्सीचो ह्या टॅक्सीवाल्यांनी ही गाडी आसा ती धरून दिली। आनीक रोखडेच तेणी मडगांवचो जो ट्रॅफिक PI आसा हेका आपोवन हाडलो आनीक तेणी तेच्या ताब्यांत दिले कडेन। हे जे अशें करतात हे फाल्यां जर हे गाडयेक कितें जालें जाल्यार व्हडलो धोको निर्माण जातलो। कित्याक जर फाल्यां सपोज ही गाडी जर खंय एक्सिडेंट जाली जाल्यार भितर जे कोण आसले या कोण दुसऱ्या माल तांकां कांय मेळपा ना आनी अशें करून मागीर लोकांले जीव वतात। म्हणून खंय तरी हे लोक जे आसात हे मागतात की बेगीच्या बेगीन असली गाडी आसात लोक पुलिशेन ट्रॅफिक सेलान या RTOन धरच्यो आनी तांकां कायदेशीर चलन दिवचें की ताके अशें करून अनवॉन्टेड कितें इन्सिडेंट घडोवन नाका म्हणून। फाल्यां हीच जर गाडी खंयच्या जर अनवॉन्टेड इन्सिडेंटात जर यूज जाली तर कितें जावपाचें। म्हणूनच जे टॅक्सीवाले आसा ते मागतात की हेंचे खातीर सगळ्यांनी नांव पिड्ड्यार जाता, हेजेर कायदेशीर कारवाय करची आनी जाता तितली फायन जी आसा ही इम्पोज करची म्हणून मागले कडेन आसा। रिशबान फोन केल्लो एक गाडी हिंगा आयल्या तेणी एपाचेर चॅक केल्ले जाल्यार ताका इन्शुरन्स बी कांय ना। मागीर आमी मशिनार चॅक केले जाल्यार ते नंबर प्लेट आहा गाडी आहा पळय ती टुरिस्ट टॅक्सी आनी ती नंबर प्लेट आहा पळय ती रेंट काराची। दोगांले अकॉर्डिंगली हो आमचो टावनाचो PC येयला, कितें नॅचरल एक्शन ते घेतले। कितलेशे फायन आहा ताका आतां? रेंट कार आहा ती हें केला ती ताका 10,000 फायन आहा। परमिट ना ताका, पोल्युशन ना, त्या मागीर ताचे फायन पलवतले ते। पण तुमी परमीट बी कॅन्सल करपाचें कितें तुमी लेटर RTO रिपोर्ट हाडटात। RTO कांय करना, RTO एक्शन घेता तेंचेर, ते मागीर एक केस जाता की तांकां हियरिंग आसता आनी अकॉर्डिंगली ते एक्शन घेतात। आयज एक मनशाचेर आमी एक हें दवरलेलो मिन्स वॉच दवरलो, तो येवन हांगा बिजनस करता म्हणून दवरता दिता वयता। सो आयज तेणी पार्क केले आनी तो गेलो। अक्षरशः म्हणलं मनी कोण ताका टुरिस्ट मेळोन ना, तर फाटीं सर्विसिंगाच्या नांवान फाटीं दवरून गेल्लो। ताका आमी जर तर पयल्यान सायबाक कॉल केला, जर तेजी नंबर प्लेटीचेर कांयूच ना, मेन म्हणल्यार नंबर प्लेटीची टुरिस्ट परमीट आसून तेणी ती कन्वर्ट येल्लो कशें केलां तें खबर ना, कितें रेंट कारान कितें केलां नंबर प्लेट लायला आनी रेंट कारान तो ऑपरेट करता। हेच्या पयलीं ताका फायन आसा दिसता, म्हाजे हिसपान तेजे परमीट काबार जाला, फिटनेस काबार जाला, इन्शुरन्स काबार जाला आनी ऑन रोड चलता आनी हो आतां सर्विसिंगाक हांगा धुवपा हाडला म्हणल्यार ती कस्टमराक तो ऑपरेट करपाक दितात। इन केस ही कस्टमराक फाल्यां कितें जाल्यार कस्टमराचो फाल्यां हें कितें तो येता गोंयाचेर रिलायबल जावन कितें गोंयान कितें मेळटलें असो आपूण फॅमिली घेवन भोंवतलो म्हणून। इन केस हो असो दिता आनी फाल्यां नांव कोणाचें पिड्यार जाता, सगळ्या गोंयकारांचें पिड्यार जाता, जे ह्या फिल्डान टुरिजम फिल्डान आसा तेंचें नांव पिड्यार जाता। आतां आमी हे सायबाक सांगलां हेजेर स्ट्रिक्ट एक्शन घेवचें म्हणून। हेच्या पयलीं आमी गाडी धरून दिला, सायबान तेजेर लेटरा करून एका वयर दिल्ल्यो आसा। सो हेजेरूय स्ट्रिक्ट एक्शन जावची। हे भायले खंयचे येता आनी अशी नांवां पिड्यारता आमची, कित्याक पार्किंग आमच्या वाड्या वयल्या लोकांची पार्किंग पिड्यार करता आनी हे वाड्या भितर आमचे भितर केस्तांवां जाता। कित्या खातीर ह्यो पार्किंग करता लोकांक कितें दिसता आमच्यो कोणाची पार्किंग म्हणून हांगा ह्यो भायल्यो खंयचे आतां दवरलेच्यो जावं खंयचे आतां आनी पार्किंग करता अननेसेसरी पार्किंगूय हांगाची तेंची स्टॉप जावची। आमी त्या खातीर तांकां स्टॉप केल्लो। इन केस तेंची वयल्यान दादागिरी तुमी आडोवपी कोण, हे करपी ते कोण। सो आमचें इतलेंच आसा की आमचो वेवसाय जो आसा पळय आमी तो राखून दवरपाक तें आमचें कर्तव्य म्हणून आमी हाडून दवरता सगळे मेळोन। आमी रिक्षाकार आसा, पायलट कार जावं खंयचे वेवसाय, खंयचे टॅक्सी वेवसाय सगळे मेळोन आमी एकवटान कितें आमचो धंदो वाचोवपाक इतलें बरें आमचें ब्युटिफिकेशन जालें, सगळें जालें। तुमी पयल्लें आसा तो आमचो वेवस्थीत धंदो बरो चलता। आमच्या भितर एकवट आसा, हो एकवट हे फुडाफूड करून तेंच्यांनी असो करून आमचो धंदो पिड्यार करता। सो आमी सराकूय सांगता स्ट्रिक्ट हेजेर एक्शन घेवची म्हणून सांजे देडवे आनी तसोच अरुण सायबाकूय आमी कॉल केल्लो आसा, तेणी सांगलें एक्शन घेतलो म्हणून हेजेर।
कितें आसा तें जावं दी म्हणून. गोवा 365 खातीर रमेश नायक राऊत, मनीषा जाधव आणि ओमकार देशप्रभू.